म्हाका न्ही वाघ वाघान न्ही एक पत्र धाडला आनी तें पत्र न्ही म्हाका लोकांक वाचून दाखय अशें म्हणून वाघान कशें पत्र धाडलां खबर आ तारा हांव वाघ गो तूं म्हणटलें कोण वाघ तूं असो अशें म्हणून तेन्ना तेणें बरयलां तो गो पयरूच एका आमदारान म्हटलें पळय हांव ट्युरिस्ट वाघ म्हणून तो हांव सांगू तुका म्हाका हांव मुगो गोंयचोच म्हाका आमदार आतां आपल्या फायद्याक लागून ट्युरिस्ट वाघ म्हणटा म्हादयचें उदक पिवन रानांतले बारीक सारीक जनावरां खावन म्हाजें पोट भरताले आतां राजकारणी लोकांक म्हादय पयस केले तशेंच आमकां जनावरांकूय पयस करता कितले तरी दीस वर्सां म्हादय आमकां सगळ्यांक उदक पिवंक गेल्ले आसतना रडून आपली कथा सांगताली म्हणटाली हे राजकारणी सगळे जाण आपल्या खुर्चीक लागून म्हाजी वाट लायता म्हाका परमेश्वरान जेन्ना धरतीचेर वच म्हटले तेन्ना हांव तयार जाली गोंयान वचून म्हटले म्हणून हांव नाचपाक लागली आनी खरेंच म्हाका खूब बरें दिसलें हांव नाचत काय गोंयान भोंवली भोंवंक लागली पण आतां म्हाका डिश्ट लागली म्हाकाच खबर ना तो गोंयचो मुख्यमंत्री आयुर्वेदीक दोतर पण तेका हे सगळ्या झाडां पाडांचे कांयच खबर ना आपल्या खुर्चीक लागून म्हाजी वाट लायता हे रडून आमकां म्हादय सगळ्या जनावरांक पशु पक्ष्यांक झाडांक सगळ्यांक सांगून रडत आसता हळूहळू म्हाजी दशा कोणाक नाका लोकांक गोंयच्या रडपाची पाळी येतली आज हांव रडटा फाल्यां सगळी रडटली वेळ आसतना सावध जायात आनी म्हाज्या रक्षणांत धावात तारा पयर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री कर्नाटकाक प्रचाराक गेलो आपल्या पार्टीक जिंकून हाडूंक जाय म्हणून तेन्ना तेंची तोखणाय केली पण तो विसरलो गोंयान 5-6 लाख कर्नाटकाचे लोक आसा तेंकां तो उदक खंयचे दितलो दर्याचे ते उदक घाण सोडलेले सगळ्या कंपनीनी केसुनीन घाण उदक सोडलां ते तारा वाघाचो तुका सदांच आशिर्वाद आसतलो म्हादय तुका सदांच तान भागयतली लोकांक हे पत्र वाचून दाखय आनी जागृत कर सांग तेंकां की लोक आज म्हादयीक विसरून कांयच फायदो जावचो ना ती रडटा तुमी रडनाका तुमी तिका हांसोवपाक लागून जागृत जाया आवाज काडात आनी त्या आमच्या चीफ मिनिस्टराक जागृत करया ह्या सरकाराक जागृत कराया आनी आमच्या म्हादयीक वाचयात हो जो आतां खरं म्हटल्यार व्याघ्र प्रकल्प म्हणून घोशीत जावपाक जाय गोंय ही एक लोकांची मागणी आसा पूण त्या वाघाची सुद्धा मागणी आसा ज्या रानांत ते भोंवतात तेंची सुद्धा मागणी आसा हय म्हणजे ऑब्विसली ते त्या हातूनच येता म्हणजे व्याघ्र प्रकल्प म्हटल्यार तो वाघांचो संचार आशिल्लो तो ती एरिया अशें म्हणून तो डिक्लेअर जावपाक जाय म्हणून लोकांची मागणी आसा कांय जे पर्यावरण तज्ञ आसा तांची मागणी आसा पूण थोडे जे लोक आसा तांचे म्हणजे आमदारूय कांय आसात आनी थोडे दुसरे पॉलिटिशियन्स आसात तांचे म्हणणे आसा की ते हे जावचे न्ही म्हणून मागीर ह्या सगळ्यांनी न्ही व्याघ्र प्रकल्प जावचे न्हू कित्याक त्यांच्या स्वार्थाक लागून न्ही तेंकां पाटी बचाय आंदोलन तेंचे आनी खुर्ची बचाय आंदोलन आमची म्हादय बचाय आंदोलन आनी गोवा बचाय आंदोलन म्हणूनच दिसता लोकांक की थंयसर वाघाचे जे वातावरण आहा ते तशे उरचे आज तेका ट्युरिस्ट म्हणटा आनी तेकाच लागून त्या वाघान पत्र बरयला तो कळकळटा थंयसर तेका पयलो म्हणटा परतून पयस तेवटेंतलो म्हणटा तो गोंयचो तो म्हणटा आपूण गोंयचो म्हणटा म्हादय म्हणटा आपल्याक देवान गोंयान धाडलेली म्हणटा आपल्याक तुमी तेवटेन कित्याक धाडटा नाजाल्यार आपूण पयलींच तेवटेन वतली आशिल्ली हे जे आसा पळय म्हादय बचाव खातीर तूं इतली वावुरता न्ही म्हणजे इंडिपेंडंटली अशें म्हणजे इंडिव्हिज्युअली अशें खूब प्रेस कॉन्फरन्सीस घेता आनी कितें बाकीच्यो कांय ज्यो हे आसा संघटना आसा जावं कितें आसा तांचे सद्याक अशें चालू आसा मिटींग्स घेवप जावं कितें जाल्यार तांचे हातूर म्हणजे तांच्या सपोर्टान जावं तुजे जे विचार आसा ते लोकां मेरेन कित्याक पावना कितें आसा न्ही हांव म्हजे सदांच प्रयत्न न्ही हांवें एकटे रावन सुद्दां काम केलां आतां हांव तेंच्या सगळ्यांच्या ग्रुपान हांव जॉयन जालां म्हणजे म्हादय सेव गोवा सेव म्हादय अशें म्हणून आतां म्हाका केन्ना केन्ना हांव पणजे म्हाका बायलांक लागून कितें केस आयली आनी तक करून म्हाज्या तकलेन आयलें वाघाचें पत्र त्या लोकांक दाखोवंक जाय
अशें म्हणून येयले तर तुमकां हांवें आपयले आनी हे अशें घातले. प्रत्येक जण आपले आपले परीन गांवां गांवांनी हे करता. हांव म्हजो आवाज त्यांच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. लोकांक जर ते कान दोळे करता फाल्यां लोकांनी रडप न्ही. हांवें 2000 तुमकां सांगता हांवें आवाज काडलेलो डबल ट्रॅकाक न्हू कोळसो गोंयान बंद जावचो म्हणून. त्या वेळार लोकांनी म्हाका साथ दिली न्ही. आज हो कोळशाक लागून ह्या म्हादयेक टर्न जाता. डबल ट्रॅक येता कोळसो हांगा येवन तो परत थंय फॅक्ट्रीन वयतलो. ते म्हादयेचे उदक वळयले जाता ते तेकाच लागून. आनी फाल्यां भोपाळाक पळय जाल्ली ती कर्नाटकाची दशा जातली हे लोकांक वेळीच कल्पना जावपाक जाय म्हणून म्हजी ही तळमळ आसा. लोकांक लागून हांवें सदांच लोकांक लागून काम केलां. लोक स्वार्थी लोक पळय कितें नाका जाल्लें करून खंय तरी संघटना करून काम करता ते म्हाका पडूना. पूण हांव सेव म्हादय सेव गोवा हेका लागून आसा आनी लोकांक लागून आसा. लोकांनी म्हजी तळमळ त्या वाघाची तळमळ ती म्हादयीची तळमळ सगळे पळोवचे. पयर तुमकां खबर ना साखळे त्या चेडवान इस्कॉलान काय बरो प्रोग्राम केलो म्हादयीक लागून. भुरग्याच्या मनान जागृतकाय जाली आनी बाकीच्या लोकांनी युथान आनी जाणट्यांक जागृतकाय जायना. ह्या राजकारणी लोकांच्या मनान जागृतकाय जायना. शेम लज ही आमकां. आज आमी उदक आमकां मेळटले म्हणटा खंयचे उदक हे ते खारे उदक ते तुमी हे करून उदक आमकां पेवयतले घाणीचे बिसलेरी तेतून भरतले त्या जनावरांक खंय उदक पावयतले तुमी. जे रानान तळमळटा तेंकां खंय पावतली ती झाडां. जे आयुर्वेदीक वखदां आसा ती तेंकां खंयसून जिवदान दितले तुमी. कसले रक्षण करतले हे चामडेचे हेजी चामडी आहा तुमची आमची हेजे रक्षण तुमी कसले करतले हेच म्हाका सांगा. आवाज पावोवपाचे लोकांक कडेन खरीच गरज आसा. आनी हांव म्हाज्या फेसबुकार युट्यूबार वॉट्सअपाचेर सगळ्यांक धाडत आसा. आनी लोकांक खबर आसा दाराची कळकळ आहा ही. आनी लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक वाचोवपाक लागून भायले लोक हांगा आसा तेय बी वाचूंक जाय आनी आमी बी वाचूंक जाय. हे बसतले असेंब्लीन थंय हे असेंब्लीन बसतले. बिस्लेरीची बाटली अमेरिकासून हाडटले. आमी कितें करतले त्या वाघाक खंयसून उदक पिवयतले आ ते पशु पक्षी आहा तेंकां खंयचे उदक पिवतली. ही सोबीत काय आमची ही गोंयची सोबीत काय. हे जे जनावरां बिनावरां आसा आमच्या गोंयांत हे जे जंगल आसा ही आमची सोबीत काय. आनी हेका लागून खंयसून खंयसून लोक आज आमकां ट्युरिस्ट म्हणून आमच्या गोंयांत येता. आनी हेंची दशा पळय हे भिकाडे हे बसले ते भिकाडे हे स्वताच्या स्वार्थाक लागून हे राजकारणी लोक आमच्या सगळ्यांचे पाड घालता. हांव लोकांक परत एकदां विनंती करता हे वाघान म्हाका पत्र धाडला तुमी चिता तेका कळकळ आहा आमची. तो खाता जरी आमकां जाय तरी तेका कळकळ आसा ती म्हादयीची. कित्याक ते म्हादयीचे उदक तोय पिता तो वाघूय पिता तशें जाल्यार पशु पक्षी ते सगळे पिता. देव बरें.